गोगल एकदाचे आम्ही हॉलांतल्यान भायर सरता आनी आमी पावता शेळी न्हवऱ्या घरा कडेन. आमी पावचे पयलीं थंय पळय जाल्यार लोकांनी सामकी धिंगाणा घातली उरता आनी नागनाथ सावंड हो कारवारचो स्पेशल बँड हेणी सामकी लोकां एक पांयाक थिरक मारली उरता आनी सगळेच नाचपा लागतात. आमी बी मागीर जॉयन जाता आनी एकदम नाचपा सुरवात करता. एका परस एक सॉंग झिंगाट दुखता हेजेर तेणें सामकें लोकांक पिसो केलो आनी आमी नाचत नाचत पावता न्हवऱ्यागेर. म्हाका अशें फील जालें हांव कितले तेंपांनीच हांव सामकी इतले खुशेन नाचला कसो आनी म्हाका अशेंय बीन फील जालें की बाकीच्योय बीन लोक तितलेच उमेदीन आनी तितलेच खोशयेन नाचतालो कसो. मागीर आमी व्हडले डोंगर चडले आनी पावले न्हवऱ्यागेर. न्हवऱ्याच्या दारा पावले. मागीर न्हवऱ्याचे आवय बापूय जावं ती सगळी सोयरी जावं ती सगळी बायलां आनी गेली न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक वेलकम करपाक. सगळी रिच्युअल्स केली. न्हवऱ्याच्या आवयन साडी दिली आनी व्हंकलेक भितर घेतलो आनी मागीर टायम आसलो उखाणे घेवपाचे. हातात भरला हिरवा चुडा, हातात भरला हिरवा चुडा, गिरेशावांचं नाव घेते पाठ माझी सोडा. कधी ना केला डोळ्यात डोळा, कधी ना केला डोळ्यात डोळा, श्वेताचा स्वभाव चांगला बोला. That's it all from my side guys. Please like, share and subscribe to my channel. Thank you so much guys.